Hi guys, welcome back to my channel. सगळी कशी आहे नो बरे. सो गायज आम्ही इले शॉपिंग दाखवतो. शॉपिंग एक कशी हा सो गायज आणि शॉपिंग करताना काय शूट करू ना त्या बेगीन केलं आम्ही शॉपिंग सगळं लगेच जाय ते थोडेशे वस्तू झालं थोडंसं नाका आलं आमकां थोडेशे वस्तू झालं सो हांवें केले सगळे शॉपिंग जालें मागेले आनी आतां ते बबल गमा तो हॅप्पी ते बबल गमा नव्हतो म्हणून सो बबल गमा वयताय ताका मातशें हेड दिया सो वाजेल घरा कडेन आनी घर पावून दाखयता तुमकां शॉपिंग ब्लॉग कितें शॉपिंग केला कितें केला ते सगळें शेअर करता आनी तेणें आपल्या ट्रक येयला आफ्टर एट होम ना यू गोईंग इन दीस नो सो मागीर मेळटा तुमकां ओके गायज आमी मारगांव गेलोली तें काम आसलो तें जालें आनी अर्दी शॉपू क्लोज जाली आतां येयलें बबल गमा तेका हिंग देंवून हांव सोदतालें बाबा राव सो तेका दवरून वचोन ना म्हाका टायम लागता कितें तो म्हाका खबर ना जालो न्हू तेका लागून सो आतां येयलें बबल गमा ओके मागीर मेळटा तुमकां दाखयता घरा पाय शॉपिंग कितें केलें तें We are going in the bus. Baba is driving. So Mama and Baba is going in the bus. Guys, आमी पावली जे घरा सकाळीं भायर सरलोली मागीर आमी च्यायेक गेली म्हणजे गाय शूट करून हांवें च्यायेक गेली आनी हांवें कोरियर ऑर्डर्स केलोले आयज 4 कितें वस्तू येयले सो तुमचे बाराबर शेअर करता आनी तुमकांय दाखयता फोडटा आनी सो तुमी बाराबर फोडया 4 वस्तू येयले ओके सो चोया कितें येयलें तें कितें येयलें तें दाखयता तुमकां ओके फर्स्ट आहा तें फ्लिपकार्टाचेर सो ह्यो न्हू लायट्स ऑर्डर केल्ले हांवें कोह्यो येयल्या कितें येयल्या तें खबर ना ओके हांवें केलेलें कितें डेकोरेशन कशें हेका लागून लायट्स बाबा ते व्हिडियो शूट करता न्हू ग्लॅम गलाचे ना कितें व्हिडियो करता न्हू तेन्ना हाटल्यार लावपाक ह्या 3 लायट्स हांवें ऑर्डर हाटल्यार लावपाक हांवें एकले ब्लॉगराचेर चोयलोले तेणें हाटल्यान असल्यो लायटी लायल्या म्हाका बाबा व्हडना हांवें म्हाका लायक जालें तेणें लायल्या तेजे घरा कडेन शूट करता तेन्ना ते घालता हाटल्यान अश्यो सो ह्यो मागीर पेटोवन दाखयता तुमकां लास्ट म्हाका न्हू ते जाय आनी कित्या लागून दाखयता तुमकां ह्यो फर्स्ट वन चोवन म्हाका लायक जालोल्यो सो हांवें ऑर्डर केले ह्यो पेटोवन मागीर दाखयता आनी असो चिकू कितें दाखयता बाबा चिकू सेकेंड This is cheese. Yeah, Mama ordered. So I lights order केल्या न्हू तशी न्हू हांवें हें These also lights. वास कहलो माता वॉश करून घाण माता सारकी वास बरी ना ते ग्रीन लायटी ऑर्डर केल्या पळय तेजेरूच हें ऑर्डर केला ते सगळे न्हू हागेले बॅकअपा हाटल्यान न्हू बरें करून म्हाका शूट करून जाय हाटल्यान हांव कांयचें कांय कितेंय आसता थिंगा हुंयी बसता आनी शूट करता न्हू तो अजीबसो वास माता वॉश करून हय बरें 2 वस्तू दाखयल्यो ते येयले बरें बट हे कशें ते थर्ड वन वेट ओके तो ओपन करता टील देन हांव हें ओपन करता हें बी फ्लिपकार्टाचेर 3 वस्तू फ्लिपकार्ट आनी 1 मिशोचेर सोन येयले ह्यो तूं ओपन करूं नाका हे तें हांव मागीर दाखयता तुमकां कितें तें आनी कितें हाडलां तें सांगत तुमकां मातशें तेका दाखोवपा उपकारना तें येयलें तें मिशोचेर तेका तें बाबाकू हाडला सो ही न्हू रिंग लायट ऑर्डर केलोली हांवें अशें पळय शूट करता हाटल्यान पळय तितले हें जायना दिसाचे उजवाडान शूट करता न्हू ते बरें येता कित्याक भायली लायट तुका जस्टीस करता भायली लायटीचेर आमगे हे भितरले लायटीचेर जस्टीस करपा ना प्लस चिचोण्या न्हू रुमान लायट न्हू डार्क येता थिंगा मागीर शुटिंगा प्रॉब्लम जाता आनी कुजनांनी म्हाका थिंगा लायट ना न्हू किचनान सारकी सो तेका लागून
रिंग लायट हांवें व्हडली करूं ना ऑर्डर अजून सो धाकटी ऑर्डर केल्या रिंग लायट हेचो ओके. हे अशें मोबायला लावपाची आनी चार्ज करपाचें पयलीं दिसता. ऑन कशें करपाक बटन हा पळय हो बटन चार्ज करून जाय दिसता ती पयलीं. ओके चार्ज केल्या उपरांत ती अशी क्लिप आहा तेकाची हाटल्या अशी क्लिप लावपाची लायट अशी फुडल्यानसून हें जातली मुखार पडटली. बॅक कॅमेरा दाखयता तुमकां. फोर्थ कितें हाडलें तें तुमकां मागीर दाखयतलें. आतां दाखोवपा ना कित्याक तें हाडलें तेका आनी तेका आतां दाखयत जाल्यार मागीर तो त्या वस्तूक भिवपाना. तो कित्याकू भिना ताका लागून तेका भिवपा जाय म्हणून ती वस्त हाडल्या ती मागीर फोडून दाखयता. ती चार्जींगेर लावपा जाय. ओके. सो एक बटन हा राव रे सो तेजे हुजीर कितेंय करूं मेळना. 3 भाशे हें हायचो हा चोया सेल्फी कशी येता ती पळय उजवाड पडा. ओके गॅलरी 1 2 3 मोड आहाय तेजेर 3 मोड आहाय. बरें उजवाडूय पडटा. कावकान मी फोटो बी काडटाय जाल्यार बरें जातलें. आनी एपार आमी कितें कितें शॉपिंग केलां तें हांव तुमकां मागीर दाखयता. कित्याक मामीक सायबिणीक वचोंक जाय जालें सो मामी सायबिणीक गेली भायले भायर आनी हांव घरा एक घेवन येयलें. सो म्हाका कांय शूट करूं बॅगां हाडूं ना गाडयेनसून सो तें मागीर ना दीस ओपन न्हू करप तें आमचें न्हू तें आनी कोणालें सो तें मागीर दाखयता तुमकां कितें. ओके आनी लायट्स पळोवया पेटोवन कशें दिसता तें अशें लायट्स ते हाडले हो आनी हांव तुमकां मागीर मेळटा. मामी सायबिणीक गेला आनी डॅडी सिसला हाडूंक गेला. हो माचुडे आहा हेजे बरोबर कांयच काम जायना सो तुमकां मागीर मेळटा. ओके सो आयज हांव तुमकां सांगलो न्हू सकाळीं कितें शॉपिंग केलें तें दाखयता म्हणून सो तें दाखयता तुमकां आतां. ओके सो भाजी पालो कितें हाडलें तें सगळें शेअर करता तुमचे कडेन. ओके सो देखो मेथी का भाजी मेथी भाजी पयलीं न्हू ही भाजी खायना आहलोलें म्हाका बेजार येता कोडू लागताली कितें कशें दिसतालें हांव नकळो. पण आतां हांव खाता कित्याक आतां हेंगे विटामीन हेंगे कितें आमगे स्किनीक कितें बरें हेल्थाक कितें बरें तें आतां म्हाका खबर आहा न्हू रिसर्च कोता न्हू तेंचेर सो म्हाका खबर आहा. सो तेका लागून हांव आतां खाता ही पयलीं खायनाहली. सो हेंचें असलें इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार तुमकां ग्लॅम गर्ल फॉलो करा. ओके असलें इन्फॉर्मेशन त्या चॅनलाचेर येता तुमकां. सो मेथी फ्रेश कोरिएंडर एप्पल थिंगा घेयलेलें मामीन 160 कितें पडलें तेंकां. सो आनी ग्रीन चिली 2 पाकीट येयले दिसता. खबर ना 2 पाकीट येयले ग्रीन चिली. तोरां हाडल्या गेले पाटी हाडलो तेंगेली तोरां हें बरी लागलोली सो हे पाटी आनी हाडले तोरां. तुंतली हें कितें म्हणटा शिपणेची कॉफी लावर्स कॉफी टाटा कॉफी ही बरी लागता. ही न्हू चिचोण्या जेन्ना हांव रावतालें पळय असलें 5 रुपयाचें सॅशे 2 रुपयाचें सॅशे हाडटालें आनी रातीकोण मागीर हितू तकली उसळाक लागताली दीसभर. बाबाक हँडल बाबा गेले तेंग्या रावपाचें सगळें हँडल करता म्हण राती म्हणल्यार तकली जोड जातालें. सो राती कडेन अशी म्हणटा जॅम येयना जावपाक लागून कॉफी पिताय म्हणून. पण हांव जॅम येवपा म्हाका जॅम येताली म्हाका जॅम पडपा रोखडी पडटा पण हांव कॉफी पिवन मागीर न्हिदतालें. सो देन मागीर हेडेक स्टॉप जातालें. सो तेन्ना हांव ही पितालें टाटाची बरी जाता बरी येता. सो आयज हांवें 10 रुपयाची हाडला 10 हाडल्या पाकिटां. ओके केचप हाडला 2 kg सुपर पॅक केचप. तशें हांवें विशालांतले घेतालें पण हांव विशालांत बी वचोना डायरेक्ट हितून घेयला केचप. सो
म्हयन्याची ग्रॉसरी ती आमगेली आमी अशी 1 तारीख ना 2 तारीख ग्रॉसरी शॉपिंग करता. सो ए पाटी 2 तारीख कित्याक शॉपिंग करूं ना हांवें बाबागे इस्कॉल 4 तारीख. सो तेच पयलीं 2 दिसा मागीर अशी काशीर भाशेर ना खूंय भायर हें नाका म्हणलें. सो बेगिना ए पाटी केलें ती वॉल काडली. सो ए पाटी बेगिना शॉपिंग केलें एन मोमेंटाचेर कांय धरून ना. इस्कॉलाच्या टायमार मागीर वायट बरें आसता न्हू. एक आयज आनी एक गाडी इतू फास्ट आहलो तेका कंट्रोल ना आहलो तेणें आमच्या आंगार हाडली. हांवें मागीर सायडी मारली तशी कंट्रोलार म्हाकोण कंट्रोल जालो म्हणून हांवें मागीर सायडी येयली ना तेणें घायलें आमचेर. सो हांवें मागीर मामी म्हणलें बरें हें जावपा ना काल काय पयतेचें चोन गेल्या ते दिसा तें जाल्यार बरें जावपा ना. इस्कॉलाच्या टायमार रिस्क घेवपा ना. पयलीं कितें करूं जाय तें पयलीं करून दवरया नाका एन मोमेंटार मागीर इस्कॉलान बी कॉमेंट्स जाता न्हू तेका लागोन. तवशी ते 2 स्टिकर डेट घ्यायचे हेणे आपणें कितें काडला थिंगा मिक्स फ्रूट कितें आनी दिना म्हणून मागीर रडो लागलो. हेजे नो इट्स नॉट अ फ्रूट इट्स जाम. Jam that is jam. Not try this I think. मोस्टली एंड ऑफ द मंथ वाडटा पूण ह्या म्हयन्या बेगिना हाडटा. डिश वॉशर कॅबेज टोमोटा अशें घरांतली वस्तू हाडला. कॅरट हनी डाबर हनी एकदम बरी हेल्थाक. तुमकां हेजेर रिव्यू ऑलरेडी ग्लॅम चॅनलाचेर केलो आहा थिंग वचोन चोया हेल्थाक कशें बरें कितें ना तें तुमकां थिंग मेळटलें. आनी हो न्हू पावडर म्हाका न्हू म्हागे मातशें ना घोवान हाडलोलो पावडर जेन्ना तो आहलो तेन्ना तो आतां ना आमचे बाराबर. सो तो 2 वर्सां जालीं तो गेल्यार. सो न्हू तो लंडना आसतालो सो तेन्ना न्हू म्हाका हो लंडनचो यार्डले पावडर हाडलोलो आनी हो हेजे कितें व्हडलो हाडलोलो. फर्स्ट टायमूय तो गेलो तेन्ना म्हाका चड बरो करता तो म्हाका. सो तेन्ना हो पावडर म्हाका एकदम बरो लायकलोलो आनी वास आय डोंट नो म्हाका तो हितू लायक जालो. सो तेका नेक्स्ट टायम मागीर गेलो न्हू तो नेक्स्ट ट्रीप येता न्हू तेन्ना हांवें तेका हो हाड म्हणलें. तेका मागीर उगडास आसनाहलो तेन्ना म्हाका कहलो हाडलो आनी म्हाका सांगपा कोण आहलो ते म्हाका कहलो बाबा रेड रोजीसांचो हाडला रेड रोजीसां हाडलो पूण हाडले म्हणून म्हाकाय सिटी देयना आहलो आनी तो दोबये बी ते म्हणल्यार भायर मारलोली. सो आयज तो म्हाका थिंग दिश्टी पडलो आनी सेम हांवें मॅफी सांगलो हो पावडर तुका मेळत जाल्यार हाड म्हणलें भायलो कित्याक नोको हो बी भायलो इम्पोर्टेडूच हो बी दिसत म्हाका तेचे ते लँग्वेजीन बरयलोलें हांव म्हाका हो लायक रेड रोजीसांचो सारको. सो हें आहलें थोडेशें शॉपिंग आमगेलें आनी आयचो डेयाचें कितें केलें थिंग सांगलो न्हू थिंगा कांय हांवें शायन शूट करूं ना कित्याक बाबाक घेवन सगळें हँडल जायना. आनी अशें जाता की हांव अग्री करता तरी म्हणटा बाबाक कित्याक घेवन वयता सगल्याक तूं जायना घरा दवरून तेका वचोंकूय पॉसिबल जायना. तेका तो रडो लागता एग्री करता 2 वरां 3 वरां हांव भायर आसता आनी तो एक अर्द वर रडटलो 2 वर मातसो रडटलो मागीर थांबतलो. सारकी अर्जंट कामां जाल्यार हांव तेका सांडून वयता रादर दॅन अशी सिंपल कितें कामां आहा न्हू तें घेवन वयता. जाता तितलो तेजे वांगडा टायम स्पेंड करूं सोदता की जायना जाल्यार हांव तेका सांडून वयता. बॉम्बे पासून ऑप्शन नाहलोलें तेन्ना आमी तेका सांडून गेलोली. जेन्ना ऑप्शन जालें आमगे सगळें सेट जालें न्हू तेका आमी घेवन गेले कित्याक म्हाका तेका अशें नाका हें जावपाक की मामा एकली वयता आपल्याक खंय घेवन वचना अशें ना. तेका लागून मामी येता बाराबर. सो मामी बी आसता बाराबर पूण आमचें जाता ओके पूण तेका आमी सांडून अशें म्हाकोन जायना. मागीर सिटीक लागना बाब घरा आहा बाब कितें कोता कशें कितें अशें जाता म्हाका. सो आयचो आहलो हो शॉपिंग ब्लॉग. हे पाटी बेगीन शॉपिंग केला. आय डोंट नो कित्याक म्हाका एंड मोमेंटार रावपा नाका आहलोलें. 30 तारीख ना 1 तारीख 2 तारीख भुरगे स्कॉलान कॉमेर्स जाता 4 तारीख काय 3 तारीख स्कॉल कॉमेर्स जाता. मागीर स्कॉल कॉमेर्स जाल्या उपरांत म्हाका हॅक्टीक नाका कित्याक फुडल्या म्हयन्यार म्हाका थिंगाय वचपा जाय चिंचोण्या. आमी चिंतलोली ह्या दिसांनी हॉलिडे पडटा तेन्ना 4 दीस रावोन येतली म्हणून बट हें पॉसिबल जावंक ना. कित्याक जावना कितें तें 1 दीस येतलो आनी हांव तुमकां शेअर करतलें सगलें. आतां हांवें मातशें तोंड बंद दवरलां म्हागेलें. तेंक दिसता की हांव तोंड बंद करून आहा म्हणल्यार ओगी आहा म्हाका कांय खबर ना म्हणून
म्हाका सगळी खबर आहा, सगळे बिहायंड माय बॅक कितें चलता पळय तें सगळें खबर आहा. आनी एसिस्टंट्स आहाय न्हू थिंग कोण आहाय 2 जाण एसिस्टंट आहा. एकले नेले कोण एसिस्टंट येयलो आहा तेका हांव नका बॅक कितें खबर आहा म्हाका वळखना तें सारकें युट्यूबाचेर सावन वळखता काय कितें खबर ना. टायम येयले उपरांत न्हू तुमगे नांव येतली आनी हांव फाटी फुडें सरपाना तुमगे नांव काडपा एसिस्टंटांची. आतां कोण कितें कात ते व्लॉग्स येतो तुमकां बेगीन. सो हांव म्हाजी तकली मातशी हें ना आसलोली हे रिलेटेड टॉपिकेचेर व्हिडियो करूं चिंतिता पूण हांव करिना फाटीं सरता. खूब रिजन्स आहा म्हूण फाटीं सरता. बट टायम येतलो तेन्ना हांव ती रिजनां सगळीं सायडीक दवरून हांव ती टॉपिकेर उलयतलो तुमकां ड्यू टू फॅमिली मेंबरा कडेन सांगतो तुमकां कितें कात तें कशें तें. आनी म्हाका तुमगे हेल्पूय जावं थोड्या वस्तूंनी गायड करा म्हाका कशें कितें तें. सो आनी आमकां एक न्हू वेन्नेची यूट्यूब फॅमिली मेवलेली हितून बागायदारान. सो तुगे बरोबर काय ब्लॉग करूं ना कित्याक हांव विचारूंकूय ना तुका तूं कम्फर्टेबल आहा काय म्हणून आनी आहा काय म्हणून ते मोबायल आहलो बोल्सार हांव म्हाज्या शॉपिंगार आहलें. असलें कितें करता जाल्यार हांव शॉपिंगेचेर वता आनी हांव शूट कोन्ना प्रायवेट प्लेसीचेर बी थोडी कम्फर्टेबल आसताय न्हू ती तरी खूद येवन आमकां वळखीता. रादर देन हांव व्हिडियो कोन्ना जाल्यार मागीर म्हाज्या हातीन मोबायल आहल्यार थोड्यांक दिसता ते व्हिडियो करता ते आपल्या व्हिडियोचेर काडटा म्हणून. तशें आसना बाय तें. म्हाका जेन्ना तुम्हाका खबर आहा तूं कम्फर्टेबल आहा व्हिडियोचेर येवपा जाल्यार हांव तुका व्हिडियोचेर हाडटलें. रादर देन म्हाका व्हिडियोचेर हाडपा कोणाक म्हाका येना. आनी ती बावडी मुद्दम येयलेली म्हाका वळखुपाक थँक्यू सो मच. आनी तूं सॉरी तुगे बरोबर एक फोटो बी काडूंक ना हांवें क्लिपींग बी काडूंक ना कित्याक थोडीं आहा ती मागीर फाटल्यान थोड्यांक लायक आसना न्हू. सो मागीर हांव अशें जाता. एक फोटो तरी हांव काडून दवरता एक हें फोल्डर करून दवरला आहा यूट्यूब फॅमिली मेंबर्स म्हणून. तितून जी कोण म्हाका मेवता आनी म्हाका वळखीता पळय तेंचे बरोबर एक फोटोज काडटा आनी हांव दवरता म्हाजे हितून कशी. सो दॅट म्हागे मेमरी कशी म्हाका यूट्यूब फॅमिली मेंबर्स हितून मोकून हें दिता तितून हें दिता न्हू. सो तें म्हाका बरें दिसता. सो ओके आयचो ब्लॉग हिंगा काबार करता. आयचो ब्लॉग तुमकां येतलो 8 जावन येतलो कित्याक आतां एडीट करूंक जाय म्हाका सगळें आनी मागीर ब्लॉग येता तुमकां आनी मागीर मेळटा फाल्यांच्या ब्लॉगान. बाय गायज.